हो जो पर्यटन केंद्राचो पर्यटक मंडळाचो जो प्रोजेक्ट हाडलेलो आहा तो साप चुकीचो आहा. लोकांक शेतकऱ्यांक कांयच सांगंक ना. उद्घाटन जाताना तेंच्यांनी पयले सांगले की रस्तो जो आहा तेचेरच एक फुटपाथ कशी घालतले आनी तेच ब्युटिफिकेशन आसतले. पूण आयज जे तेंच्यांनी केल्ले आहा ते शेतान इतले अतिक्रमण केल्ले आहा की एके सायडीन 2 मिटर एके सायडीन 180 करून 7.5 मिटराचो तेंच्यांनी आयज 11 मिटर रस्तो केल्लो. आनी 11 मिटर रस्तो घेतना शेतकऱ्यांनी पूर्व परंगत हे शेत म्हणटा ते 5 शतकां पयलीं पासून जे आसा आहा. पर्यटन केंद्र जाले हे की हांगासर येवपाक कोणाचीच बंदी नासतली. खातले पितले भोज मजा करतले हसतले बिबिस्त हसणे उगणे हे चालूच आसतले. आनी त्यामुळे हयसर जो कांय खत पडटलो किंवा बाटल्यो पडटल्यो किंवा त्यो उखलपाक हयसर कोण नसतलो. शेवटी हे शेतान फेकले गेले जातले आनी फेकल्या नंतर शेतान वचपाक आमकां दुर्मीळ जातला. आनी ही शेती फाटल्या फाल्यां सगळी सगळी अनपीक रोवतली आनी शेता पासून आमी ह्या काळी आये पासून सामके लांब रोवतले आनी बिल्डराच्या घशान ह्यो जमनी वचांक शकता. आनी त्यासाठी एजंटाचे काही प्रयत्न चलता. आयज जे शेताची उंची जी केल्ली आहा ती पयली 60 सेंटीमिटर आसली. आयज ती 1.5 मिटर आहा. तेच्या नंतर आनीक 1 मिटर करतली. म्हणजे शेतान उतरा पासून आमकां जर वंचीत करप हेकाच ब्युटिफिकेशन म्हणटात काय. आमचे ट्रॅक्टर किंवा आमची जोतां शेतान वचपा खातीर ह्या हेच्यो 1.5-2 मिटरा वयल्यान भितर व्हरप पासून वंचीत करा म्हणजेच हेका ब्युटिफिकेशन म्हणटात काय. शेतान उतरपाक सुद्दां सादी वाट न दवरप हेकाच ब्युटिफिकेशन म्हणटात. शेताच्या पोट शेतकऱ्याच्या पोटार पांय ठेवून कसलें ब्युटिफिकेशन चल्लां हें. ही सुंदरता कसली. ही सुंदरता निसर्ग सुंदरता जी हे मळ्याक आसली ती सुंदरता नश्ट करून कसली काँक्रीटची सुंदरता हेका सुंदरता म्हणटात काय. तेंच्यांनी ज्यो बाउंड्री स्टोन आसले ते सगळे जेसीबीन काडून काडून उडयल्ले आहात. आणि त्यामुळे फाल्यां शेत करतलो सुद्दां आणि आपल्या शेताची बाउंड्री ठरयतलो सुद्दां जाल्यार झगडी जातली. कोणच आपली शेताची बाउंड्री फिक्स करूंक शकचे ना. आणि येता तो पावसाळो म्हणतात तो लोकांक दिसान येतले की हे जे काय चल्लां ते कितके अनितीक आहा. अनितीच्या मार्गान चल्लां आणि लोकांक त्रासदायक आहा. लोकांक त्रासदायक करून ब्युटिफिकेशन करप हे कितपत समर्थ आहा हे जाणून घेऊची प्रत्येक निष्ठावंताची गरज आहे. पण आज लोकांनी निष्ठा आपली घाण डवलेली आहे. कोण बोलपाक तयार ना हे बाबा ह्या चुकीचा चलता याचं भविष्यकाळ असो आहा हो जाणून सुद्धा लोक मूग जुळून उरवले आहात. ही परिस्थिती फाल्यां गावात हानिकारक आहे. ही गोष्ट फक्त शेतकऱ्याकच हे जाता. ज्याका शेत आसा त्याकाच हे सगळे डिफिकल्टी येतल्यो. ज्याका शेत ना तो म्हणटा बरें झाले. आता गांवांत आमच्या अशें चल्लां की आसा तें बरें आसा तुमी कित्याक हें विरोध करता. पूण ताका शेत आहा ताकाच ह्यो डिफिकल्टी कळटल्यो. आतांय कळटल्यो आनी पावसानूय कळटल्यो. शेत ना ताका फुडलो प्रश्नच येना न्ही. तो म्हणटा काय जाता तुमी बरें जाता हें आमचें काय वायट जाता बरें जाता जावं न्ही म्हणून. आमकां पयलीं आतां भात जें आसा तें आमी ह्या रस्त्याचेर वयर काडप मशिनाचेर डायरेक्ट आमी भायर वयर काडयात. आतां जी हायट आसा त्या हायटीन मशिनाची पांय ते भात वयर घेवपाक शकचे ना. ते पावसान जेन्ना ते आमी ट्रॅक्टर मशीन घालतले घालूंक ते घालूंक व्हरूंक मेळचे ना. आनी घातले जाल्यार भात सकयल घेतले ते वयर सुद्दां घेवंक मेळचे ना. हे भात आमी कंप्लीट भात आमी हेचेर घालता भोंवताच्या टायमाक ते दोशी वाडयतले भात मशीन हाडून आमकां हय दिता सुकयता आमी हे सुकोवन हय भरून ते हय आमी ते हे करता. कितली पिकां तुमी घेताले. 2 पिकां घेता आमी. आतां हळसाण हे टायमार हळसाणो चवळी मूग सगळे शेंगदाणो बी हे घेता आनी पावसान भाताचे पीक घेता. हो जो प्रोजेक्ट जालो न्ही पयली गोष्ट म्हणजे हो प्रोजेक्ट करप हो इलिगल प्रोजेक्ट. नॉर्मल प्रोसिजर करूंक ना गव्हर्मेंटान. केला जाल्यार त्यांनी दाखोवन दिवपाचो सगळ्या लोकांक दाखोवपाचो. जर त्यांच्यांनी केला जाल्यार आमी आमची हे फाटी घेतो. पण आमच्या जे शेतकरी आसा कारण त्या शेतकऱ्यांक अजिबात काय इन्फॉर्मेशन ना. त्यांचे एक्वायर ना लेटर ना काय ना काय ना काय ना करता ही जबरदस्तीन जागा घेवन बिडू 7 मिटर रस्तो तेंच्यांनी 11.5-11 मिटराचेर पावला. तेजे भायर तार मारल्या. एकट्याचे 2 आसता एकट्याचे 20 आहा. ते अशें म्हणजे एकट्याचे अमूक. पण साधारण आमचे कडेन आमी जे इन्फॉर्मेशन दिला आमी एक कंप्लेंट रजिस्टर केलं त्याचे साधारण 20 लोकांनी सायनी मारल्यात. जे शेतकरी आहात ह्या शेतात म्हणजे ह्या शेतात काम करतात ते 20 शेतकऱ्यांनी काम. शेतकरी 20 जर म्हटले तर त्यांचे शेत साधारण ते बांधी म्हणतात आम्ही एका बांधी म्हणतात ते साधारण कमीत ते त्यांचे 70-80 बांधी जातात. म्हणजे 20 बांधीचे लोक त्यांना कोणाक सपोर्ट करतात तो वैयक्तिक प्रश्न आहे प्रत्येकान. आमचं इतकीच मागणी आहे की गव्हर्मेंटान
नॉर्मल प्रोसिजर रेगुलर जो काय आसा एज पर लॉ त्यांनी फॉलो करून करपाक जाय. आमचो ब्युटिफिकेशनाक विरोध ना, पण आम्ही म्हणटा कितें की प्रॉपर चॅनलातल्यान तुम्ही गव्हर्नमेंटान जागा एक्वायर करा, ब्युटिफिकेशन करा, तुम्ही सगळे शेत घ्या, आमची काय हरकत ना, ब्युटिफिकेशन आमचोय सपोर्ट आसा. पण अशी न कळत जागा घेवप, 7 मिटरचो रोड टू 11 मिटराचेर व्हरप आणी लोकांक कोणाक सांगप ना की गव्हर्नमेंट जर असल्यो गोष्टी करूंक शकता तर बाकीच्या लोकांक तुम्ही काय धडो घालून दितले. अशें जर इलिगल कामां जर गव्हर्नमेंट करूंक शकता त्या वटेन आमचो ॲग्रिकल्चर मिनिस्टर सांगता की शेत करपाक जाय, शेतां खातीर भरपूर फॅसिलिटी आमी दिता, हें दिता तें दिता. आनी हांगासर शेतां करपा खातीर आमी शेतां न करता ब्युटिफिकेशनच्या नांवार आमी शेताची जागा हडप करता, ब्युटिफिकेशन करता. हें सारकें न्ही, हें कितपत योग्य आहे आमकां कळना. हे कन्सर्न डिपार्टमेंटांनी बी तेजी दखल घेवपाक जाय की सरकाराच्या अगेन्स्ट वयतलो जाल्यार आयज सरकारा कडेन सत्ता आहा, सगळी डिपार्टमेंटां त्यांच्या अंडर आहात, आ सरकार मिनिस्ट्री त्यांची आहा. सो ते सांगतात ते करून आमचो जो नॉर्मल प्रोसिजर जो काय आसा, सो लिगल मॅटर जी काय ती आम्ही फॉलो करते. तुम्ही कोर्टान वयतले? ऑफकोर्स कोर्टान वयतलेच आम्ही, आणि ऑलरेडी आम्ही कोर्टान गेल्ले आहात, डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक हे केल्ले आहात, आणि ऑलरेडी त्यांना नोटीस सर्व कन्सर्न डिपार्टमेंटाक नोटीस सर्व करपाक गेल्ली आहात.